हाय माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळीं कितें करतालीं हांव तुमकां आयज एक रेसिपी दाखयता मशरूम शाकोती कोण मशरूम शाकोती ओके आनी तेजे इंग्रेडियंट्स कोकोनट घेला आनी हेचे 2 ऑनियन्स काट केले आनी टोमॅटो कोरिएंडर आनी हेचे मसाला हेचे चिली 7 चिलीज आहे सॉल्ट स्टार काला फुडा आनी हेचे मिरयां सांबार तिकेचो पॉपी सीड्स आनी हेचे थोडी आमसाण आनी हेचे लसूण आनी जिरें ओके हे आतां भाजीता हेचो ओके हे फ्राय भाजीता आनी पावडर करता तेंचो आनी मागीर हेचो कोकोनट घाल लसूण घाल ते मातशें तेंय फ्राय करतालें आनी मागीर हेची पेस्ट करतालें दाखयता तुमकां आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट मागीर थोडी खोणां घालता ओके आनी हेचे मशरूम्स काट केले मशरूम्स काट कोल्लेले ओके तेंचो ही क्वॉन्टिटी मशरूम्साची हेचे आतां हे फ्रायींग पॅन दवरला आनी हें कोला ऑन केला आनी आतां हांव हेचो मसाला करपाक हें घालता हांव ड्राय मसाला करता हेचो सगळें घाल काला फुडो मिरयां बी घायले ओके आतां हेचो ही पेस्ट घालता ओके हेचो ही मिक्स करता आनी थोडे उदक घालता आनी बंद करून दवरता ओके शिजपा दवरता हेचे म्हणजे शिजप येता आतां जावपा येयलें तें ओके आनी आतां सॉल्ट घालता धांकून शिजोवपा जाय टेस्टा प्रमाणे घालपाचें तुमगे सॉल्ट बी चोवपाचें आनी घालपाचें ओके अशें करून मातशें दवरता धांपून दवरपाचें शिजो जाय न्हू तें अशें करून धांपून दवरपाचें शिजता तें आनी एक 5 मिनट्स दवरता हेचे मगे जाली आनी पयल्यान गार्निशिंगा कोरिएंडर घालता अशें करून अशें दवरता 2 मिनट्स एशो जालें तें मुगेलें तुमी बीन अशें करून ट्राय करून चोया ओके हेचे मगे जालें मशरूम शाकोती ओके गोवन शाकोती चोय अशें करून केलें तुमी बी ट्राय कोराय आनी चोयाय आनी कमेंटा म्हाका सांगाय ओके टेक केअर बाय लव यू ऑल